महेश बाब, काल विड्रॉवल जाले आणि फायनली आता लिस्ट क्लियर झालेले आसा. 13 कॅन्डिडेट्स आसा. तुम्ही लढता प्रेसिडेंट पोस्टाक. सो तुमच्या पॅनलाचें कशें आसा तयारी आता? म्हाका इतकेंच सांगपाक जाय की आमचे पॅनल बहुमत घेतले आणि आरामात घेतले. म्हाका इतके कॉन्फिडन्स आहा, म्हाका ओवर कॉन्फिडन्स ना. हांव सांगता की आमी विनींग मार्जीन क्रॉस करता. सवय कॅन्डिडेट म्हणटा तुमी? सगळे कॅन्डिडेट. इतली तयारी आसा तुमची? हय, आमी सगळ्या क्लबाक मेळ्ळा. आमी क्लबा कडेन उलयता. हांव नंबर्स सांगिना तुका की क्लब्स आर नॉट नंबर्स, दे आर नॉट कॉमोडिटी. आय एम टॉकिंग अबाउट क्लब्स, आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट नंबर्स. क्लबाचो सपोर्ट आमकां आसा. क्लबानूच आमकां उबें केल्ले. आमचो हांव कोणाचो भाव न्ही ना, हांव कोणाचो म्हाजो कोण चुलतो ना. ते हांव क्लबाचे रिप्रेझेंटेटीव म्हणून आयिल्लो आनी क्लबाचो रिप्रेझेंटेटीव म्हणून लढयता आनी हांव जिखतलो. आनी हांव जिखपाक म्हाका फक्त क्लबाचो सपोर्ट जाय आनी आमचें जें विजन आहा तें फुडें व्हरपाक जाय. आमचें विजन 2 आसा. एक तर क्रिकेट, निवळ क्रिकेट करपाक जाय आमकां. दुसरें आमकां स्टेडियम बांदपाक जाय. तेज्या खातीर आमी गोवोरमेंटाचो तेंको घेतलो. दुसऱ्या सायडीचे पॅनल आसा ते म्हणटा आमी डेव्हलपमेंट खातीर लढटा. सो आमचेय पॅनल येतलेंच म्हणून जिखोन 24 पोस्टांचेर. पळय कशें आहा तें आतां इतकीं वर्सां थंय आसा. तेंच्यांनी इतकीं वर्सां थंय राज्य केलां. म्हाका तेच्या बद्दल कांयच उलोवपाचें ना. पण एक चान्स दिलो जाल्यार तुका कळून येतलें, सगळ्या गोंयच्या जनतेक कळून येतलो की फरक कितें आसा तो आमच्या मॅनेजमेंटान कसो आसतलो. त्या खातीर एक चान्स आमी क्लबा कडेन मागला आनी क्लबान सांगलां आमकां दिता म्हणून. सो तुमचे ऑलमोस्ट क्लबांक अप्रोच करून बाद जाला? हय, सगळ्या क्लबाक 3 दीस उरल्या, 3-4 दीस उरल्या. क्लबाक एप्रोच जाला आनी आमी थ्रू प्रॉपर डेमोक्रेटीक मॅनरान वयता. आमी कोणाक धमकी दिना की बाबा तुमचो क्लब काडटले बी म्हणून. आमी सारके डेमोक्रेटीक वयता. धमकी आसा? धमकी दिल्या अशें एक क्लबान सांगिल्लें म्हाका. सो त्या खातीर हांव उलयलां, नाल्यार हांव उलोवपाक नाशिल्लें. ओके. म्हणजे तुमी समज आतां सपोर्ट करिना फुडें आमी पळयतले असो शब्द तो. असले बाचे हितून म्हणजे तापला तर तापला तें तुका पयल्या दीस सांगलें. तापला पण इट इज तापला ते तापयता. आमी थंड आसा. आमी बऱ्या भशेन वयता. सो यू आर होपफुल आनी फुली कॉन्फिडंट आसा? आय एम कॉन्फिडंट. I am confident that we are winning with the majority, with all the club support. Thank you.